नमस्कार आणि सगळ्यांक येवकार। हांव सरफराज, आम आदमी पार्टीचो वायस प्रेसिडेंट मायनॉरिटी। आयज आमकां हांगा पुलिसान आपयलो, समन दिल्लें म्हाका आनी वी वर ब्लँक कित्याक समन दिलें म्हणून। सो हांगा तेणी आमकां आतां उलयलां आनी स्टेटमेंट घेतल्या जे लास्ट टायम म्हाका दिसता फेब्रुवारीन 5 तारीखाक आमी एक बारीकसो प्रोटेस्ट केल्लो। ते आमचो व्हडलो लिडर आसा श्री अरविंद केजरीवाल, तेका बीजेपीन फेक केस घातलेले थ्रू ईडी आनी तेका 6 म्हयने जेलान घातलेलो। तेजे वांगडा आमचे बाकीचे लिडर आसले, संजय सिंगाक जेलान घातलेलो, मनीष सिसोदियाक 1.5 वर्स जेलान घातलेले फेक केसीचेर। आनी तो केस ते दुसऱ्या कोर्टान, रॉयल्स अविनक कोर्टान भायर मारलो, सेइंग दॅट इट डजंट स्टँड एनीवेअर, तो केस सारको फेक आसा म्हणून। आनी आमचे अरविंद केजरीवालाक तेंच्यांनी ते फ्री हे केल्ले, एक्विट केल्ले। सो म्हाका एक सांगूंक सोदता हांव, बीजेपी सरकार आसा ही आमचे आम आदमी पार्टीचे लिडर्स आसा तेंचे वॉयस सप्रेस करपाक, तेंचे वॉयस स्टेपल करपाक हे पुलिसाचे यंत्र, ईडीचे फुल स्टीम आनी सायबर क्रायम आनी ते सीबीआय आतां आनी बारीकशे कोर्ट सुद्धा स्टार्ट केलेले आहा आमकां सोदोवपाक। आनी हे जेन्ना आमकां कळ्ळें की बाबा अरविंद केजरीवालाक दुसऱ्या कोर्टान फ्री सोडला, कांयच एविडन्स ना, कांयच प्रूफ स्टँड जायना म्हणून, तेन्ना आमी देशभर, आमी गोंयांत न्हू देशभर, गुजरात, ओके, कर्नाटका, हांगा पंजाब आनी काश्मीर सगळे कडेन आमी प्रोटेस्ट केल्ले। आनी तेन्ना आमी कितें केल्लें, एक रोडाचेर आमी एक पुतलो दवरलो, ओके। ते पुलिसान आयज आमकां आपयला आनी म्हणटा ते कोड ऑफ कंडक्ट चालू आले। आमकां दिसना कोड ऑफ कंडक्ट, कित्याक 6 तारीखाक हे आसले असेंब्ली आनी 5 तारीख आमी केल्लें, ओके। सो म्हाका एक सांगूंक दिसता, ही सरकार ही जी यंत्रां यूज करता आम आदमी पार्टी लिडराक सप्रेस करपाक, स्टेपल करपाक तेंचे वॉयस, हे चड चलचें ना। एक आमी हेका लागून आमी भिवचेच ना केन्ना। आनी इतले न्हू, आमी आनी तुमी फुडें कितलेय आमचे केस घातले आमकां कांय प्रॉब्लेम ना। आमी सत्याक लागून झगडटा आनी सत्याक लागून भायर सरतले, कित्याक आमची जी तळवळ आसा, फुडें जी आमची पिढी आसा, आमचे जे तरणाटे आसा, भुरगे आसा, तेंचे फ्युचर स्टेकाक आहा। आयज जर 27 इलेक्शनाक आमी जर बीजेपीक आमी धाड शिकयना, तेका भायर काडना, तर आमकां येणारे आनी 5-10 वर्सां आमकां खूब त्रास जातलो। कित्याक बीजेपी सरकार आनी हेंचे जे बाकीचे संघटना आसा, देशाचे आमचे सगळे शेतां, रानां, जंगलां, जागो, जमीन प्रायवेट करून आपले मित्राक दिवपाक सोदता आनी आपले आमचे देश कशे नश्ट करपाक उरल्या। तर म्हाजे एकूच आसा, आमी हेका भिवचे ना। तुमी कितलेय केसां घाला आमचेर, आमी सद्दांच सत्याक लढतले आनी आमी सद्दांच एक जे खरी गजाल आसा, इश्यू आहा, आमी सद्दांच म्हणटाले। आनी कोणीय उलोवं दी आमकां कोणीय उलोवं दी, हे देश वाचोवपाक, आमचे गोंय वाचोवपाक आमी सद्दांच भायर आसतले, हे हांव सांगूंक सोदता। आनी कांय ना, देव बरें करूं।